क्रिस्त ते म्हणजे मोगाच्या भावना आणि बहिणींनो तुमकां समेस्त कार्मेल रेडियन्स आयताराच्या नियाळाक स्वागत. आज आमी सद्या काळाचो 15वो आयतार संभ्रमता आनी आयच्या दिसा आमकां आसा वांजेल मातेवाचो 13वो अध्याय वळ 1 तावन 20 आनी 3 वळी म्हणसर. हांगासर जेजू वपारी मुखांतर लोकां कडेन उलयता आनी तो एक वंप्याची वपार दिता आनी ही वपार बोस आपुरबायेची वपार. तो जेजू वपारीने सबार संगती तांचे लागीं उलयलो. ताणें म्हळें एक वंपी वंपूंक भायर सरून गेलो. तो वंपतना थोडें बी मेरेर पडलें आनी आकाशाच्या सुकण्यांनी येवन तें केलें. हेर थोडें चड माती नातिल्ले खडपी सुवातेर पडलें. हांगा माती वयले बार आसलेले वरवीं बेगीनच तें किरलेलें, पूण सूर्य उदेवन येतास तें करपलें आनी तांकां पाळां फुटोवन नांत देखून ते सुकोवन गेले. आनी थोडे खांट्या झाडां मदें पडलेले आनी खांट्या झाडां वाडटना तांकां ताणें चिरडून मारलें. आनी हेर थोडे बरे सुवातेर पडले आनी थंय वाडून फळ दिवंक पावले. थोडे 100, थोडे 60 आनी थोडे 30%. तुमकां खाण आसात जाल्यार आयका. आपुरबायेची वपार. पूण आमी जायते फावटी ह्या वपारीचेर नियाळ करता आसतना आमच्या मतीक येता वंपी कोण, देव गी जेजू गी. आमी जाणाव देव ह्या संवसारांत वंपता आनी आमी सगळीं जावंक पुरो ती बियां. पूण आमी थोडे फावटी आमच्याच जिणेचेर नियाळ केलो तर आमच्या जिणेंत आमी वंपूंक शकता जायत्यो संगती. कसल्यो संगती? मोग, बरवसो, बावार्थ, शांत, समाधान, एकवट, इश्टगत, उदारपण आनी निश्कळपण, नितीवंतपण आनी तशेंच आमच्या जिवितांत विश्वास आनी मोग, आदारसून सुदारसून वर्सो तो स्पिरीट. म्हणटच आमच्या जिवितांत आमी जायते विशय वंपयेत, बरे विशय वंपयेत, फाड विशयी वंपयेत. राग, मोसोर, जिद्द, हंकार हे सगळे फाड संगती आमी वंपूंक शकता. पूण आयच्या वापारींत आमी पळयता हो एक विशेष तराचो वंपी देव. उदार मनान तो वंपता म्हूण सांगल्यार तो आमच्या गांवांत आमी पळयता रैत वचोन बी वंपतना जागृतकायेन तयार केल्ल्या त्या सुवातेचेर मात्र बी वंपतात, त्या गाद्यांत बी वंपतात. पूण हो वंपी एक विशेष तराचो वंपी. तो कितें वंपता? बी वंपता हरये कडेन तें शिमटायता. वाटेर शिमटायता, खडपी जाग्यार शिमटायता आनी खांटे खुंटे आशिल्ल्या जाग्यार शिमटायता आनी बऱ्या सुवातेर शिमटायता. पूण जेजू हाका अर्थ दिता. कसलो अर्थ? पळय, वाटेर वंपलेलें तें बी ताका सुवात ना. कित्याक म्हळ्यार आमी चलची वाट आसता, जावंक पुरो मेरेचेर तें पडलें बी आनी थंयसर ताका खंडीत जावन वाडोवंक अवकाशच ना. कित्याक एक ताच्या वयल्यान लोक चलता आनी अंतराळा वयलीं सुकणीं येवन तें खातात. तशें म्हूण सांगल्यार ताका साध्यच ना तें वाडोवन सोडोन ताका फळ दिवंक. आनी दुसरें, पात्राट्या सुवातेर पडिल्लें तें बी थंयसर ताका वाडोवंक सोडोवंक साध्यच ना. कित्याक पात्राटाचेर ती माती ना आनी पाळां सुट्टात. पाळां सुटल्यारय सुर्याच्या त्या उज्याक, सुर्याच्या त्या प्रकाशाक उबेक ती पाळां करपोन येतात, ती झाडां करपोन येतात. मागीर उरिल्लें बी जेजून सांगिल्ले प्रमाणे खांट्या आनी खुंट्या मदें पडटा आनी थंयसर तें वाडोवन वता आसतना हे खांटे खुंटे ताका चड दितात. हाचो अर्थ समजून घेवचो तर आमच्या जिवितांत जायते फावटी घडता. आमी थोडे फावटी खडपी सुवातेर आसता, थंयसर आमकां पाळां रोंबोवंक साध्य ना. थोडे फावटी आमी खांट्या खुंट्यांनी मोदें आसता, थंयसरी आमकां सडावत जावन वाडोवंक सोडोवंक जायना. बऱ्या सुवातेर पडिल्ल्याक दराळ यथेश्ट फळ दिवयेत. पूण आमकां हातूंत कसलें लिसांव मेळटा? बघा बाबा, आमच्या जिवितांत जायते सन्निवेश आसात, कश्टांचे सन्निवेश आसात, संदिग्ध परिस्थिती आसात, पिडाशिडा आसा, दुबळीकाय आसा. या थोडे फावटी आमच्या कुटुंबांत ना समाधान आसता, आमच्या शेजारा ना समाधान आसता. ह्या सर्व संगतींनी आमी प्रयत्न करता एक बेळें आमच्या जिवितांत यथेश्ट फळ दिवचें तसलें दिवंक, पूण आमच्यान साध्य जायना.
पूण हाचो अर्थ आमी सारक्या रितीन समजोन तर जेजू आमकां आज उत्तेजन दिता. जावंक पुरो तूं एका खटपी सुवातेर आसाय, जावंक पुरो तूं खांट्या कुंट्या मोदें आसाय, जावंक पुरो तूं वाटेर आसाय, पूण ह्या सर्व संगतींनी आमी जागृताय घेवन आमच्या जिवितांत फळ दिवंक आमी प्रयत्न करचें तें वाजबी जावन आसा. कित्याक हांव जर तर एका खांट्या कुंट्या मोदें पडलो तर, संदिग्ध परिस्थिती मोदें पडलो तर म्हजें जिवीत अशेंच म्हणून हांवें सांडूंक साध्य आसना. पळय जायत्या लोकांक बऱ्यो परिस्थिती मेळटात. पळय थोडे फावटी आमी चिंताव आमच्या देशांत थोड्या कुटुंबांक देवान धाराळ बरेपण दिलां आनी थोड्या कुटुंबांत जायती दुबळीकाय आसा, जायते कश्टांच्यो परिस्थिती आसात, तांच्या जिवितांत कश्ट आनवरां सुकल्लीं नात, पिडा शिडा सुकल्लीं नात. तर हांकां फळ दिवंक साध्य आसना गे. जेजू प्रकार हें सारकें चिंतप अशें जावंक जाय. जावंक पुरो आमी कश्टांच्या परिस्थितींत आसांव, जावंक पुरो आमी खांट्या कुंट्याच्या त्या संदिग्ध परिस्थितींत आसांव, पूण ह्या सर्व संगतींनी, ह्या सर्व संदर्भांनी आमी आमचें प्रयत्न सांडिनासतना यथेश्ट फळ दिवंक प्रयत्न करचें. कित्याक म्हळ्यार केदोळा देव आमचे थंय आसलो तो बरो मनोभाव, उदारपणाचो मनोभाव पळयतकीर थंयसर आमकां तो जायती कृपा दिवन खांट्या कुंट्या मदें आसल्यारय आमकां उत्तेजन दिवंक तो तयार आसा. आनी आमी वाटेर मेरेर पडल्यारय आमकां उत्तेजन दिवन वयर हाडूंक तो प्रयत्न करता. म्हणटच आमी आमचें प्रयत्न सांडचें न्ही, बगर देवाच्या कृपेचेर फातयोवन देवा तें एक जावन केदोळा आमी देवाची खुशी करूंक प्रयत्न करता गे, थंयसर यथेश्ट फळ दिवंक आमी शकता. ही वपार मोगळ बाबीन आमी समजोवची तर देव वंपता आनी आमी आमच्या जिवितांत विविध तरांच्या सुवातेर पडोन आसांव. म्हणटच आमचें जिवीत संपदलें म्हणचें न्ही, कश्टांच्या आनी खांट्या कुंड्याच्या जाग्यार हांव पडलो तरी म्हाका देवान दिल्लें तें जिवीत, तें भोवूस अपुरबायेचें जिवीत, देवाचें तें एक इनाम देव वंपता आनी तें वंपणींत एक इनाम म्हूण समजोन आमी आमच्या जिवितांत जायते प्रयत्न करन देवाच्या कृपेखाल, देवान दिल्ल्या त्या स्पिरिताखाल आमी वाडोवंक आनी सोडोवंक आनी यथेश्ट फळ दिवंक प्रयत्न करचें. ह्या कृपे खातीर आयच्या ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी प्रत्येक जावन मागया. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो आयतार संतोश भरीत दीस मागता. आमेन.